शिवम चंद्रशेखर पेडणेकर ते आमचो तुयें गांवचो सुपुत्र. आमकां सगळ्यांक अभिमानाची गोश्ट, तुयेंकारांक, पेडणेकरांक सगळ्यांक. हो भुरगो आमचो कराटीक हरियाणा सिलेक्ट जाल्लो गोंया राज्या तर्फे आनी ताणें आमकां अभिमाना सारकी गोश्ट म्हणजे ताणें गोल्ड मेडल हाडिल्लें आसा आनी ताचें ल्हानशें कौतूक करपा खातीर आमी हो कार्यक्रम प्रभुदेसाय फावंडेशना तर्फे दवरला. सत्कार आनी बाकी खूब जाता जिखल्या उपरांत, पूण अशा भुरग्यांक ल्हानपणाचेर प्रोत्साहन दिवपाक कोण फुडें सरना. आज प्रभुदेसाय फावंडेशन असले टॅलंटाक आमी फुडें काडपाक वावुरतात. आज ताणें जे गोल्ड मेडल हाडलां तें सगळ्यांक अभिमानाची गोश्ट. आमकांय प्रावड फिलींग जाता की आमच्या गांवचो सुपुत्र खंय तरी वयर सरला, गोंयभर नांव केलें आनी आज इंडियेन ताणें गोल्ड मेडल हाडलां. मी थाय जी कराटे हें आसा आनी ताचें भवितव्य उज्ज्वल जावचें म्हणून प्रभुदेसाय फावंडेशना तर्फे ताका ल्हानशी भेट दिल्ली आसा. ताचें फुडलें भवितव्य उज्ज्वल जावचें अशें देवा कडेन मागणी करता आनी दोगांय पेरंटाचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी डेडिकेशन, हार्डवर्क सगळें करून तांचे कडसून हें जें यश प्राप्त केलां तांचें दोगांयचें अभिनंदन आनी भुरग्यांचें चडांत चड कौतूक.